Sacramental Raronia Mogaja Jesu Sacramental Raronia Mogaja Jesu Ulpayam Jivasa Tujas Moga Pagonyani Duka Sasaja Sasna Ulpayam Jivasa Tujas Moga Pagonyani Duka Sasna Sasna Muchas Kurban Ayodhya Devasram Sudha Muchas Kurban Ayodhya Devasram Sudha Bosoyam Tuja Janayesar Lakshmani Kori Revachi Purve Bosoyam Tuja दुनियाचो दोनी रायांचो राय आमचो सुरवणार आमचो थारोक सुमी जेजू क्रिस्त ह्या वेळार भोव पवित्र साक्रामेंतान आमचे मुखार आसा ताचें व्हडतेपण भोव करून ताचें रायपण आमी वळखून घेवन ह्या वेळार आमी ताका नमस्कार करुया आमचे लागीं घडटा ते भाशेन आमी मान बागावन ताका ह्या वेळार आमचो नमस्कार आमी ओपून दिवया नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता Jezu kami bosra pran, takamso namaskar, wompundira pran, ami ada turi goryu, ami din wasun,
जेसूक साक्रामेंतान आसल्या बापाक पवित्र आत्म्याक आमी आतां दिन वाचता. सगळे आमी बसून घेवया. एक नवो दीस आमच्या जिवितांत निर्माण जाला. देवान आमकां रात बरी भाशेन फावो करून ह्या नव्या दिसाचे उदेंतीक ताणें आमकां पावयल्यात. देवाक आमी आर्गां दिवया. हें बरेंपण हे भाशेन देवान आमच्या जिवितांत निर्मिल्ल्या खातीर आनीक एक दीस हे भाशेन आमी पळोवंक भोगूंक देवान आमकां फावो केलो. हो वेळ शांत वेळ. शांतीतायेन देवाच्या हाजीरपण प्रभाद्यांनी अणभवलें. शांतीतायेन देव हाजीर जाता. आमकां असल्या शांतीतायेचो वेळ देवान फावो केल्या खातीर ताचें हाजीरपण भोगूंक, ताचें आसणें भोगूंक आनी भोव करून ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्यान ताचें आसणें भोगूंक देवान फावो केल्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया. देवाक दिन वासुया. आमी घेता तो स्वास आमकां जिवो दवरता. हो स्वास देवान आमकां फावो केला. हे भाशेन आमी जिवी उरूंक ताची पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. देवाक दिन वासुया. आमचें पर्यावरण जें आसा, एनवायरमेंट, देवाचें आमकां एक देणें. ह्या पर्यावरणा वरवीं आमी दरेकलीं जियेता. झाडां पेडां आमकां वारो हाडटा. झाडां पेडां आमकां सावळी दिता. झाडां पेडां आमकां मोदेर दिता, जाचे वरवीं आमी घरां बांदता, वस्तू करता मोदेराच्यो. झाडां पेडां आमकां फळां दितात. दर्या आसा जातून वेगवेगळे तरेचे नुस्तें आसा. हें नुस्तें देवान आमचे खातीर केलां. आमी खावंक आनी हे भाशेन आमी ह्या संवसारांत जिवी उरूंक. दर्यांत उदक आसा, उदकाचो वापर कितलो जाता. उदक आमकां पिवंक देवान आपल्या हातांची रचना कशी देवान आमकां फावो केला. जावं दर्या, जावं नदी ज्यो आसात, जावं झरी ज्यो आसात, तें उदक आमी पियेता. आमी जिवी उरता उदका वरवीं. आमची कूड जिवी उरता, सुळसुळीत उरता. जमीन देवान आमकां दिल्या जिवोवपा खातीर. आमी मनशां वाऱ्यार आमी जिवंक जायना, उदकान जिवंक जायना, पूण आमकां जमीन जाय जिवोवपाक. देवान आमचे खातीर ही जमीन रचल्या. जमनीचेर आमी
उत्पन्न करता जमनीचे उरो तयार जाता जमनीचेर जावं गंव जावं भात तांदूळ गोठो भाजीपालो हे जमनीचेर किल्ल लायता आमी तो आनीक ताचे वरवीं हे जमनी वरवीं हे भाशेन आमकां फळ मेळटा देवाची असंडी देवान त्या खातीर तें रचना आमचे पासत देवाक आमी दिन वासुया देवाक आमी आर्गां दिवया जमनीचेर जनावरां आसात जनावरांचे मांस खावन आमी जियेत आहात देखीक गाय आमकां गायीचे मांस मेळटा जे आमी खाता जियेत आहात दुसरी जनावरां जांचे मांस आमी खाता जियेत आमी वेगवेगळी तरेची जनावरां मोजात देवान आमचे खातीर रचल्यात फकत आमी ह्या संवसारांत जिवी करचे खातीर आमचे भोंवती मनशां आसात दर एक मनीस देवाच्या हातांची रचना एकामेकाच्या सांगातान वाडूंक एकामेकाच्या मोगान वाडूंक एकामेकाच्या उबेन आमी वाडूंक देवान मनशाक रचला दुसऱ्या मनशाक रचल्यान आमची भोंवती मनशांक घातल्यान देवान हे भाशेन आमी एकसुऱ्या आसना जावंक पूण एकामेकाची ऊब एकामेकाचो मोग एकामेकाचो हुस्को एकामेकाचो धीर एकामेकाची घोटाय आमी अणभवंक ती आमी भोगूंक हे भाशेन देवान आमचे भोंवती मनशां रचल्यात मनशांक घातल्यात आमचे भोंवती देवाक ह्या खातीर आमी दिनवास या देवाक आमी आर्गां दिवया देवान आमकां वेगवेगळ्या उपकारांनी देवान आमकां भरल्यात घडये आमी कितलो काळ मागताले देवान आमचे मागणे आयकून ते आमच्या जिवितांत फळवंत केलां जे आमी मागताले जे आमी रावताले व जे आमी रावनासले ते पर्यंत देवान आमकां फावो केला ह्या वेळार देवाक आमी ताची बसत आर्गां दिवया देवाक आमी दिनवास दिवया आमचे दिनवास आमी गायनांतल्यान देवाक उबारुया गायनाचे चेल्यार अंक E13 पान 85 पेज 85 वाखानी देवा बापा वाखानी राजा पुtra वाखानी पवित्रात्म्या रोसनाराक मोय मार्गा आपणायली ताची भुरगी वाखानु ताका सोदा तारुकाक वंदन दिनवास सदैनी बाबुय ताची
मोगाच्या आत्म्यावून काळजाच्या धुलो पावल्या काळजाचे मनोंगाय या वेळार आमी उबी रावया देवाचो निरोप देवाचो संदेश घेवंक आमचें मन आमी आतां शांत करुया आमचे काळीज आमी उकडुया देवाचें उतर नुयस फकत आयकप जावंदी पूण देवाचें उतर काळजांत भोगप आनीक आवंड्यान आमच्या तें आमी घेवप आनीक आमच्या जिवितांत तें जियेवप जावंदी लुकाच्या शुभ वर्तमाना वेलें वाचप खोराजीन कोटा कोटा तुझे बेतसादे कोटा कोटा तुझे तर तुमचे मोदें केल्यान ती विस्मिता तीर आनी शिदोन नोगरांनी केल्ली जाल्यार कांबल्याचे साफा फोटी घालून आमी गोबराचेर बसून तेदनाच ती प्राचीत कोत्तेली आसली जोडटेच्या दिसा तिराची आनी शिदोनाची जोडटी तुमची इतली खोर जावची ना आनी तूं कपेर्नाउमावन वयर मोळबापुर्यान उबारून पावतेली म्हूण रावताय कितें ना पाटाला पुर्यान तूं सोकला शेवटोतली तुमचें आयकोतात ते म्हजें आयकोतात तुमची बेपरवा कोत्ता ती म्हजी बेपरवा कोत्ता आनी म्हजी बेपरवा कोत्ता ती म्हाका धाडला ताची बेपरवा कोत्ता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाहतली तुका क्रिस्ता बसुया आमी जेजू ह्या संवसारांत तर आयलो बापाच्या राजाची बरी खबर पुरगटूंक आनी समेस्त मनशांक आमच्या रोसणारा देवा सृश्टी बापाशी लागीं हाडूंक ओडून हाडूंक आमचो संबंद बापा लागीं घट करूंक जेजू आयलो आनी ह्या बाबतींत ताणें वेगवेगळी पद्दत वापरली एक ते ताणें उतरांनी देवाच्या राजाची पुरगटणी केली भोव करून वेगवेगळे ओपारी घालून ताणें देवाच्या राजाची पुरगटणी केली दुसरो उपाय ताणें घेतलो तो म्हळ्यार विस्मितां करून जायतीं विस्मितां जेजून केली आनी बापाच्या राजाची हे भाशेन ताणें पुरगटणी केली आनी हे भाशेन वेगवेगळे तरेचे उपाय वापरून थोड्यांनी देवाच्या राजाची बरी खबर मानून घेतली आनीक देवाच्या राजा खातीर ताणें आपलें जिवीत खर्चिलें थानिल्ली ती मुखेल्ली ती हे भाशेन देवाच्या राजाची पुरगटणी घेवंक आनी हे भाशेन जायतीं जाणां देवाक लागीं सरलीं जेजू वरवीं पूण तरी आसतना थोडीं शारां थोडीं नोगरां आसलीं जंय लोक आसलो ह्या लोकांक विस्मितां पडोवन पासून ओपारींनी पुरगटलो तो निरोप पासून तांणी मानून घेतलो ना आनीक आपलें जिवीत तांणी बदललें ना देखीक आयच्या शुभ वर्तमानांत
आमी 3 गांवांची खबर आयकल्या, बेतसायदा, खोराजीन आनी काफारनाम. ह्या तिनूय गांवांच्या लोकांचेर जेजू शीण करता. आनी जेजू शीण करून म्हणटा, तुमचे दाय हांवेन खेळणी ओचोऱ्या विजमिता आनी पुरगटणी देवाच्या राजाची जर तर हांवेन ती तीर आनी सिदोन केल्ली जाल्यार ही नोगरां बेगोबेग ती मानून घेतली आसली. बेतसायदा, खोराजीन, काफारनामा तुझे खोटा खोटा त्या खातीर, कित्याक देवाच्या राजाच्यो वाटूच तुवें ओळखून घेतल्यो नाय. आमी देवाच्या राजाच्यो वाटो कितल्यो ओळखून घेतल्या काय? पवित्र सभेन आयज देवाचे उतर आयकूंक आमकां कितले उपाय दिवने आसा. आमच्या घरांनी पवित्र पुस्तक आसा. आमच्या घरांनी जिविताचो प्रकाश डेली फ्लॅश आसा, जंय दीस पडटो नियाळ आमकां मेळटा देवाच्या उतरा वयर. खरीत उपाय आमच्या हातांत आसा. ताचो आमी लाभ काडला काय? देवाचे उतर आयकून, देवाचे उतर नियाळून हे भाशेन आमी देवाक उदीक आनी उदीक लागीं सरूंक जाताले. देवाक आमी चिंतून रावंक जाताले. पूण कितलो आमी ह्या आमच्या आदीन आसलेल्या उपायाचो आमी फळ काडला काय? पवित्र मिसाची भेट दिसपट्टी आमची गरजेन जाता. आमी कितले फावटी वेळ केला काय, त्याग केला काय दुसऱ्या वस्तूंचो आनी ह्या पवित्र साक्रामेंताक, पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी वेळ केला काय? आनी आमी हुस्क्यान मोगान आमी पवित्र मिसाची भेटेक आमी आयल्या काय? मिसाची भेटेन वांटो घेवन आमी कितलो आमच्या जिविताक ताचो फळ काडला काय? मिसांत वांटो घेवन घरा गेल्या उपरांत जिवीत आमचें तशेंच उरलां काय? उजाणी आमकां मिसाक गेल्या उपरांत पळयना ताणें कितें तरी आमचें वेगळें नवसरणेचें कितें तरी आमच्या जिवितांत पळयलां काय? पवित्र मिसाचे भेटेन हे भाशेन आमी भक्तीन वांटो घेतला काय? एका बऱ्या मनान, बऱ्या काळजान आमी वांटो घेतला काय? दर एक पवित्र मिसाची भेट म्हाका घरा वचून म्हजे भोंवती आसा तो म्हजोच भाव, म्हजीच भयण ती. घडये ह्या त्या कारणाक लागून दुस्मानकाय आमचे मदें निर्माण जाल्ली जायत. पूण तरी आसतना ह्या म्हज्या दुस्मनांक तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण असले नदरेन हांवें पळयोवन हांवेन एकवटाचे फूल बांदलें काय? एकवटाचो संबंद घडून हाडला काय? तीच दुस्मानकाय घेवन आमी जियेला काय? देवाक जाय आमी अदीक आनी अदीक ह्या उपायांचो जे उपाय ताणें आमकां फावो केल्यात
त्या उपायांचो आमी फूड काडून आमी अदीक आनी अदीक ताका लागीं सरलेली हांव आनी तुमी आमी सगळीं पवित्र सभेन जे उपाय आमकां दिल्यात देवानच ते उपाय आमकां दिल्यात हे वळखून घेवया दिसाच्या दिसा आमी ह्या उपायांचो आमी लाभ काडुया त्याग करून सॅक्रिफायस करून आमी पवित्र सभेन आमकां दिल्ल्या उपायांचो आमी लाभ काडुया देवाक आमी अदीक आनी अदीक लागीं सरूंक आमी तोजवीज करुया असलें देणें ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतान आसलेल्या जेजू लागीं आमी आमकां मागुया सगळे आमी दिमे घालुया जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया गायनाच्या जलार अंक R35 पेज 194 109 आनी 4 R35 हें गायन आमी आतां गायता संस्काराक इतल्या वरत्या Mogacia powitania Samsarko Anteponia Mandivya Sasna Sasna Amen Pratuya Deva एका उचापाच्या संस्कारात तुया आमकां तुज्या कोश्टा मोरणाचो उगडास घडून दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुठाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तामन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तुजो जियेत आनी राजवड चलयताय सासनांच्या सासनान जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमचे तकल्यो आमी बागुया